आयज रातीं हांव लोयतली दास्ती आनी हुस्को हाचे मुखार वचोंक. हांगा असलेल्या कोनी मनशाक तरी हें बरें लागता? तुमचे मोदे कितली जाणां आसात जांच्या जिवितान ह्या वेळार कितें पुना आसा ताची तुका दास्ती ना आनी ताचो तुका बिलकूल हुस्को आसचो ना. सो तुवें न्हिदलो घेतलो तें करिना जावंक जायतोच लोक हें करता आनी आयज तुजे कडेन कांय ना जाल्यार फाल्यां आसत त्या उपरांत आनी ती नाका न्ही कशी न्हय. हें फकत खरें जिवीत आनी आमकां कितींच कळो ना सारकें कितें आमचें थंय घडटलें पूण आमी देवाक झेरूल जानो. आमकां भिरांतीन जेवपाची गरज ना कित्याक तो आमचें सवें आसा आनी तो आमची बाजू घेता. म्हज्या जिविताच्या पयल्या कांय वर्सां जायत्योच वायट वस्तू म्हज्या थंय जाल्यो आनी हांव ते दोशेर पावली जी भियेताली वायट वस्तू घडप म्हूण. मुन्यो 15:15 हाका म्हणटा वायट आदी फुडें घडप. तुय तुका अशे परी दिसोन येता तुजे सोर भोंवती तूं रावताय आनीक एक उपसोग घडोंक आनी हांवें शिकला तशें करचें आदी म्हज्या जिवितान कितें तरी बरें जावपाचें अपेक्षा धरून आनी तेची वाट कारण आसूंक पळोवंक. तुज्यान तुजे स्वताचे विचार विचूं येता तुका तकलेन आसा तितलें चिंतपाची गरज ना. तुज्यान वायट वस्तू भायर घालूं येता आनी बऱ्यो वस्तू चिंतूं येता आनी दास्ती खोरेपणी एका चिंतनान सुरू जाता. भावार्थ हांव जानो आमच्या काळजान सुरू जाता तें देवाच्यान एक देणें पूण तें आमच्या वटी दिल्लें आसा चिंतूंक आनी सारकें तें उलोवंक आनी जेन्ना आमकां प्रश्न वचता आमच्या देवचारान सांगता तें करूं येता दास्ती करूंक आनी सगळ्या हुस्क्यान दास्ती हुस्को तर्क तीन मुखी पिडा आमच्या जिवितान वो आमच्यान करूं येता जें कितें देवाक जाय आमी केल्लें आनी ताचेर विस्वास आमच्यान दवरूं येता. आमच्यान मोगाल विस्वासी चिंतना चिंतूं येता देवाच्या भासावणेचें चिंतूंक जाता. दास्ती आमच्या मनान चिंतना वरवीं येता पूण बायबल आमकां शिकयता आमचे सगळ्यो खोंती देवाचेर दवरूंक कित्याक तो आमची काळजी घेता. दर एक पावटी आमच्या घरान प्रश्न उबो जाता देवाक एक जाप आहा. 40 आनी 4 वर्सां जालीं देव आनी हांव काजार जाल्यार आनी ह्या 40 आनी 4 वर्सांनी दर एक पावटी प्रश्न जाता देवा लागीं एक जाबा आसता. म्हाका गरज पासून आसतना देवाक वचून विचारूंक तो कितें चिंता तो आदींच जाणो हांव कितें जातलो तो. जर एक प्रश्न आसा आनी हांव देवा लागीं ताचे वरवीं वयता आदींच जाणो जाबाब कितें जातलो तो. तर म्हाका आनी खंयचो दुसरो जाबाब आयकूंक जाय जाल्यार म्हाका दिसतलो म्हाका आनी कोणा लागीं उलोवचें पडटलें कित्याक देव सदांच म्हणटा तुजी काळजी उडय तुजी काळजी उडय. तुजो न्हय उडय वो शब्द तुवें अर्थ पळयल्यार म्हणजे उडोवंक वो सोडून दिवंक. तर अशें दिसता आमचो दास्त्यो आमी हुस्को काबार करतलें तर आमचें सवें मातशें कडक आसूंक जाय आनी गुडीक तुमी कांय जाणा देंवचाराचें नाका जाल्लें सोंसतात आनी गरज तुवें आनीक अदीक आबूज जावंक आयरन पोरांक एक आबूज क्रिस्तांव जाल्यार चलता तर तूं कालोकी राजाचेर विरोध आबूज जाता. बायबल म्हणटा देवाचे राजान हिंसा सोंसल्या पूण हिंसा जबरदस्तीन घेता. तर आयज राती हांव तुमकां सोत्या दिता मातशें अदीक आबूज जावंक बरे भाशेन आनी मग हांव दास्ती सोंसची ना आनी भिरांत आनी हुस्को आनी कसलोय मनाचे जुलूम ह्या फुडें ते सैतानाचे इफेनाच्या खोलींतले आनी हांव सैतानाक चोरूंक दिवची ना जे जेजू मेलो म्हाका दिवंक आनी जर तूं तें करिना तर आनी जर तूं तें करिना तर जाल्यार तो तुजे कडचें चोरूंक चालू दवरतलो कित्याक हांव कितें सत मानता पासून तुका कसलोच आदार मेळचो ना तूं तें मानिना तर आनी फकत जाणो जावन ताचो तुका आदार मेळचो ना म्हूण तुवें त्या विशीं वावरूंक जाय आनी बायबल म्हणटा तें तुका आदार मेळपाक ना तुवें वावरूंक जाय. आमच्यान ओगी रावोन येजो ओगी रावता त्या लोकांक जाय कितें बरें जालें आनी फकत रावतात पळोवंक कितें बरें जाता काय म्हूण ताका फकत आशेचे भोव आसा पाती भोव ना ती कित्याचेंच कांय करिना फकत चिंतात आनी कोणें प्रश्न सुटवो करूंक जाय म्हूण. केन्नाय एक पावटी तरी आत्मीक गेरा वयर पुस्तक वाचूंक बरें जाता तुका याद करता तुवें दुस्मानाचेर ताकद वापरूंक जाय तुका ताणें एकसुरो सोडूंक अपेक्षा धरूंक फावो ना तो तुका बरें करुना तुजी चाल देवा सवें ताका मातूय मारलो ना ताका नाका तुवें कसली तरी उदरगत केली आनी जर तूं प्रश्न करशी क्रिस्तांव जावच्याक जाल्यार तो तुका एक निराशी क्रिस्तांव दवरतलो तर कोणाक नाका तुका पळोवंक आनी तुजे कडेन आसा तें आसोंक. आमेन. वय दास्ती प्रश्न पळयता पूण ती पोलेना देवाक म्हाका दिसना वायट म्हूण प्रश्न पळोवंक खरें म्हटल्यार म्हाका दिसता आमचे प्रश्न आमी उकट्या मनान पळोवंक जाय आनी मागीर गरज आमकां तांकां सांगूंक ती खंय आसा ती देवाची सोयरी गतीन. दास्ती प्रश्न पळयता पूण भावांत पळयता त्यो त्याच्यान तो प्रश्न सुटावो करूं येता वाचूया रोमकारांक 4:18 आनी केन्नाच म्हणो नाका वय म्हाका फकत दास्ती आसा
म्हज्यान कांय करीन सर, म्हाका फकत हुंडती आसात. म्हज्या भुरग्यांची म्हाका धास्ती आसा जेन्ना ती रातची भायर वेतात. कांय लोक सज म्हणून आपूण बरी वडिलां न्हय म्हूण जर ती आपल्या भुरग्यांक धास्ती करिना. हांव म्हज्या भुरग्याची धास्ती काडिना. कित्याक तूं जाणय ती कितें कोत्ता तें करूं. तुवें धास्ती कोडल्यार तें थांबपाक ना. तूं मागणें कोर, तूं देवाचेर विस्वास दवर आनी तूं न्हिदोंग वच. रोमकारांक 4:18, तुजी सोंसत इतली व्हड जातली अशें ताका देवान दिली बासावनी. आनी तो सबा राष्ट्रांचो बापूय जातलो तशीच ताची येता ती पिनका. देवान ताका सांगलेलें मेजूंक जायना तितली तुजी पिनका जातली. पूण एक प्रश्न आसलो. एब्राहाम आनी ताची बायल दोगांय जाणटी आसली, खोरेंच जाणटी, सुमार 90 आनी 100 वर्सांची. आनी साराचो काल भुरग्याक जल्म दिवपाचो काबार जाल्लो आनी तरी तिका आदींच आपल्या सैमाचें बदलोप जाल्लें तिच्या जिविताचें. आनी आब्राम चड म्हातारो जालो भुरगें रोचपाक. म्हणटच ताची परिस्थिती अशक्य आसली म्हणू येता. आनी वर्स 19 म्हणटा आपली कूड मेल्या मनशाचे कुडी सारकी जाल्या म्हूण पोलोवन ताचो भावार्थ धोंदोडलो ना आनी म्हटलें हें शक्य ना दिसता. सारकूय पळोवन ताणें म्हटलें शक्य ना. ताका ओगली उणी 100 वर्सां जालीं तर ताची कुडी मेल्या मनशा सारकी जाली न्हय म्हूण ताणें सेराच्या वांसपणाचें चिंतून तुवें म्हटला देवाचे भासावणे मुखार दुबान तो पाटी फुडें सरलो ना. पूण भावार्थांतली ताणें घोटाय घेतली आनी देवाक ताणें वाकांनी दिली म्हाका आवडटा आब्रामाची कानी उदारून कशी उगुजार करूंक. म्हाका हें अजापता की ताका येदलो व्हडलो प्रश्न आसलो. खरेंच एक शक्य ना तसली परिस्थिती आनी तरूय ताणें प्रश्नाच्या मुखार पळयलें. तो देवाच्या बसावणेच्या चिटकून रावलो देवाचेर बसावणेचेर. आनी हेंच आमीय करूंक जाय. आमी कसली परिस्थितीन तूं तुज्या जिवितांत आतां आसा. तुवें भुरगीं वो काजार वो दुडवांनी वो तूं चिंताय आदल्या जिवितांतली तुका सुटक्या मेळची ना म्हूण वो संवयची गुलाम आसाय वो तरेचे पातोक जे तुज्यान चिटकून रावला तें कितेंय जावं तुवें जाणा जावंक जाय की देव कसले प्रश्न जो तुका आसा ताचे किन वड आसा म्हूण. आनी दास्ती काडपाची गरज ना. कित्याक तुवें मागणें केलें आनी त्या उपरांत खोंटी केल्यार खोंट तुज्या मागण्याक नूल कोत्ता. दास्तीचे बदलेक तूं मागणें कोत्ता तें तूं दास्ती धरून करिना. तें तूं दास्तीचे बदलेक कोत्ता. म्हाका खात्री करूंक जाय तुमकां हें सजमलां म्हूण जर आमी मागणें कोत्तात उपरांत दास्ती काडीत आमी तोंडार म्हणटात आमी देवाचेर पातयेता म्हूण. पूण आमी कोन्यांनी आमी म्हणटा की आमी खरेंच सत मानिना की देव पावतलो म्हूण देखून आमी दास्ती कोत्तात. आमी एक दुसरी येवजण तयार करतात. आतां म्हाका दास्ती विशीं म्हायती आसा कारण म्हाका जायत्यो आडकल्यो आसत दास्ती अशी आनी खरीतपणी म्हाका जायत्योच आडकल्यो आसल्यो समजिकाये विशीं. भावार देवाक पळयता आनी भावार कितें जानो जें तुका दिसो ना. तूं जाणय भावार देवाक पळयता पूण तो ताका सैमबाच्या दोळ्यांनी पळयना. तो ताका कालजांतान पळयता. आनी बायबल हेब्रवांक 11:6 म्हणटा की भावार नासतना देवाक खोशी करूंक शक्य ना. आनी जी कोण देवाशी येतात तांणी तो आसा म्हूण सत मानूंक जाय. हांव थंय एक मिनिटाक रावतां. सत मानूंक जाय की तो आसा न्हय तो खुंयसर भायर मोलबार आसा म्हूण एका मोलबार. पूण तुजेरूल जाणा तो हांगा आसा म्हूण ह्या वेलार त्यो हांगा आसा ये सुवातेर ह्या वेलार. आनी जेन्ना तूं ह्या बिल्डिंगांतले भायर वेतूस तुज्या मोटरान वचोंक तो तुजें सांगाता आसा. आनी जेन्ना तूं घरा वेता तो तुजें सांगाता आसा. आनी जेन्ना तूं न्हिदोंक वेता तो थंय आसा. जेन्ना तूं उठ्ठाय थंय आसा. आनी परत तूं येतोस तो थंय आसतो. आनी एकूच अजापाची वस देवाचे उर्बेची ती ती खोलायेन थान आमच्या सगळ्यांच्या सांगाताक आसा. सोगलो वेल तो आमकां केदीन सोदिना न्हय म्हूण सानिना. तो एकलोच महान वो तो महान. आनी हांव ह्या विशीं आयज हॉटेलाच्या रुमान चिंतालें. आनी चिंतलें म्हाका जाय फुडली 1-2 सुमानांनी ताचेर जायतोच नियाळ करूंक. फकत दिसाक साबार पादी थांब आनी म्हूण त्यो हांगा आसा. कोण पूण तो हेतू मेलो म्हाका सांगात दी. कित्याक तुमी 10 पावटी तरी थांबोन व्हडल्यान म्हणोनांत
त्यो आंगा आसा, त्यो आंगा आसा. काल राती आमी भिरांती विशीं उलयलें आनी सगळ्याक बायबल म्हणटा भिये नाका. कित्याक? एकच कारण सदांच म्हणटा, कित्याक हांव तुजी सवें आसा. आमकां जाणा जावंक गरज ना देव कितें कोत्तोलो तो केन्ना कोत्तोलो तें आमकां जाणा जावंक नाका. आमी फकत इतलें जाणा जावंक जाय तो आसा आनी ताची येवजण आसा आनी सारक्या वेल्यार न्हय आमच्या वेल्यार पूण सारक्या वेल्यार त्यो ती येवजण शार्ती पावतलो. खरेपणी हांव तुमकां कितें सांगता जें ह्या वेल्यार म्हज्या काळजान खोतखोत्ता. त्यो तुज्या जिवितान वावुरता तुमच्या दोर एकल्या. द्यो ह्या वेला तुज्या जिवितान वावुरता ते भाशेन तुका गोमो ना तसो दिसोना आनी सोजमो ना तसो. आनी फकत जे तुज्या काळजान घडटा ते बरें दिसना म्हूण हाची सोजमनी न्हय द्यो वावुरी ना म्हूण. आनी जे आमी सगळे कोत्तात गरज आमी ताचो तालो उबारूंक आनी म्हणूंक देवा हांव सत मानता ह्या वेल्यार म्हज्या जिवितान वावुरताय म्हूण हांव बऱ्याची अपेक्षा कोत्ता. सुटका 3:9-14. इज्रायलचे पुता दुवाची बॉब म्हजेशी पावल्या आनी त्या भायर इजिप्त कारण तांकां कशी कश्टवतात हें हांवें पळयलेलां. तर चोत आतां मोयजेसा लागीं रोयता तरी इज्रायलाचे पुता दुवा इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव तुका फाराशी धाडटा. तर हो भाजूचो बरोवप पूण म्हाका दिसता मोटवाचें हें जे इज्रायली लोक देवाक उलो मारतालो ताचे कडेन येवजण आसली. आनी दर एक पावटी कोण आदाराक मागणें कोत्ता त्यो कोणाक तरी सोदता. कोणी तुमी जायती जाणा वो जायती जी टॅलिविजनार पळयतात ताका कोणा सवें वावरूंक जाय तो आदार दिवपाक. त्यो मनशाक सोडून वावर करिना आमी वांगडी देवा थंय. आनी अजाप दिसता तो अजापांची घोट देवा कित्याक म्हजी गरज इवांचलाचें प्रवचन करूंक वो तो म्हाका इवांचलाचें प्रवचन कित्याक करूंक दितलो वो वांगडी कित्याक कोत्तलो. ताच्यान देवदूत वरवीं इवांचलाचो प्रचार करूंक येता पूण ताका जाय मनशा वरवीं वावरूंक. मोयसेसान देवाक म्हळें फारोशी वचोंक आनी इज्रायलचे पुता धुवांक इजिप्तांतली भायर आणूंक हांव कोण आनी सर्वेस्परान म्हणून हांव तुजे बरोबर आसतलो. आनी हांवें ताका धाडला म्हूण वळखोंक ही कुना निशानी की देवान आमकां धाडला म्हूण जेन्ना तो आमचे सवे आसा. हांव जाणो हांव इवांजेल पोरकटा देव म्हजे सांगता आसा म्हूण हांव जाणो. हांव ताका पळय ना आनी आमकां दिसता ते परी तो म्हाका दिसना पूण तरी तो म्हाका दिसता कित्याक हांव जाणो की म्हज्यान हें करूंचें जावचें ना देव नासलो तर. आनी देव तुजे परिस्थितीन तुजे थंय आसा. तुमी कांय जाणा तर कठीण परिस्थितीन आसात आनी तरी तुमचे मोदें तुका आनंद मेळता आनी शांती आनी अपेक्षा आसा आनी फकत देवाच्यान दिवं येता. देव तुजें सवें आसा फकत तुका आडकल्यो आसात म्हूण हाची सोजमणी देव तुका सोडला म्हूण. तुवें पोरजे इजिप्तांतले भायर हाडली म्हणटच ह्या दोंगरार तुमी देवाक भुजतल्यात. आनी मोयजेसान देवाक म्हणलें सर हांव इज्रायलाच्या पुता दुवाशी वचोन अशें सांगत जाल्यार तुमच्या पुर्वजाच्या देवान म्हाका तुमचेशी धाडला आनी ताणें म्हाका विचारल्यार पूण ताचें नांव कितें हांव तांकां कितें म्हूण सांगू. आनी म्हाका आवडटा देव ताका सजमायता तो ताका एक लांब रोवन म्हायती दिना. आनी देवान मोयजेसाक म्हणलें जो आसा तो हांव आनी हांवूच तो आनी हांव तसोच सदांच आसतलो. आनी ताणें म्हणलें इज्रायलकारांक तूं म्हणटलो हांव आसा हांव हांगा ह्या वेलार आसा हांव तो महान जो सदां काल सगल्याक आसता तोर एकल्याक पळयता तोर एकल्याच्या जिवितान मिसोल जाला. आतां पर्यान पातकान आसलोल्या पाटल्या धांवता आनी तो स्वीत कोत्ता परत तांकां सोयरी गोतीन हाडूंक. तुवें केन्ना तरी चिंत्ता सगळ्यो सुवातो जुई देवाक तुजे पाटापाट येवचो पडलो. तूं शेकी उठो पोरयान चला जाता हांव तो तर तो कोण वो देव कोण हांव आसा न्हय हांव आसलो न्हय हांव आसतलो. ताणें म्हणोंक ना हांव तो आसलो तो महान. ताणें म्हणूंक ना हांव तो महान जो जातलो. ताणें म्हटलें हांव महान हांव आसा. आतां पयर तो कालूय आसलो कित्याक काल चलतना तो तुरूय
थुंय आसलो पूण आतां तो काल काबार जाल्यान आमकां परत थुंय वचोंक कसलोच फायदो ना. आनी कालची धास्ती काडूंक कित्याक देवान तें सोंपयला तो आनीक तांतून ना. आनी आमकां कसलोच फायदो ना फाल्यांचें चिंतूंक कित्याक तो आजुनूय थंय ना. देखून आतां आमी जाणो देव आसा म्हूण देवा खंयसर आसोंक वेळ लागना पूण हांव आमचें चिंतात तो हांगा आसा ह्या वेळार आमकां. आनी तो वेळ ओगडायचो ना काल आनी फाल्यान. त्यो आमकां जाय तितलेय म्हायती दितलो फुडारी पोवन आनी मार्गदर्शन आयच्या दिसाक आयच्या दिसाक. पूण हें कितें आमी मुद्दम करूंक गरज. हांवें म्हटलें हें कितें आमी मुद्दम करूंक गरज कारण सोयतान तोजवीज कोत्तलो हें आमचें सरशिलें चोरूंक. एक चड बरी वस्त चिंतूंक की आतां हांव कोत्ता त्या परस ओगलें चिंतूंक म्हाका नाका. म्हाका हाचे बदल दास्ती काडूंक नाका. हाचे बदल जर हांव म्हजो गेल्या वर्साचो कॅलेंडर पळयत जर हांव फाटल्या 30 वर्सांचो म्हजो कॅलेंडर पळयल्यार हांव चिंतची पडटली कशें म्हज्यान हें करूंक जालें काय हें सगळें करूंक. जर हांव म्हजो कॅलेंडर एका वर्साचो पळयत हांव म्हणटा हांवें हें सगळें कशें केलें. आनी तरी तूं जाणू हें खरेपणी तितलें व्हडलें नासलें. कित्याक पावट एक वस्त हातान घेतोस त्यो तुका गरज तें तुका दिता. आनी म्हाका खात्री आसा तुमकां जायत्या जाणांक फुडाराक थंय वस्त रेगीन रावल्या जांकां तूं जाणूय जबाबाची गरज पूण हें तूं नकय. पूण तूं जाणूय व्हडांतली व्हड वाद तुज्यान तुजो विस्वास देवाथंय दाखोवंक जाता ती धास्ती काडूंक साडपाची ताचे बद्दल चिंतूंक नाका. आनी दर पावटी ते तुज्या बिजेंत येता फकत म्हूण हांव नकलां हांव कितें कोत्तलें पूण हांव देवाक वळखता सो जाणो हांव कितें कोत्तेली तें. आनी तेन्ना आमी अजाप्याच्या संवसारांत पावतात देवा थंय सोय ताच्यान अदीक चड सगळ्या परस ओगले करूं येता आमच्यान अपेक्षा करूंक व चिंतीन येजो तितलें. तुमकां जायत्या जाणांक बरी गोवायकी आसतली देवान तुमच्या जिवितांत कितें केलां त्या विशीं. आनी देवान तुका कांय संकश्टांतलें निवाऱ्यान तुवें कोणाकूच चिंतूंक नासलें तूं बरें जातलें म्हूण. आनी वय तसलीच गोवायकी म्हजी आसा. आनी हांव तुमकां सांगता तें हे देव मनशाक वेगवेगळे नोदरेन पळयना. ताचो बासण आनी कोणाक न्हय वो आस्तीक आसलोल्यांक त्यो तुका तुमकां दोर एकल्याक देवाच्यो बासण्यो त्यो तुमकां आसात. तुमकां देवाच्यो बासण्यो त्यो तुमकां देव तुजो मोग कोत्ता आनी ताची येवजण आसा तुजे पासत. आनी गरज तुवें दुस्मानाक फुडो करूंक आनी ताका ओगी राव म्हणूंक तुका फोटी सांगपाचें बंद कर आनी गरज तुवें सुरू करूंक देवाक मानूंक. Matthew 14:27 तुवें भावाताचें बरें झूज झुजूंक जाय मातशें आबूज जावन चलात. तुमकां जायत्यांक संवय जाल्यात वायट वाटेन आबूज जावंक म्हाका आसली. आतां एक पवित्र झूज करुया दुस्माना विरोध म्हणून ना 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 हांव म्हजें जिवीत विबाडशी ना चिंतूंक हांव कितें कोत्तलें ती दर एक पावटी हांव वतोस देवान ताबो घेतला हांवेंनूय. तूं तुजेच लागीत उलयता तुवें सुरू करूंक जाय श्रेश्ठ आसा तें म्हणूंक. Verse 25, Matthew 14:25 फांत्या पारार जेजू दोऱ्याच्या चलोन तांचे सोरशिलो आयलो आनी ताका दोऱ्याचेर चलोन येता तो पळोवन भूत म्हूण सोदमोन ते भियेले आनी भिरांतीन तांणी बोब मारली. पूण रोखडेन जेजून ताचे कडेन उलोवन म्हणलें धीर दोरात हांव तो. म्हाका तें आवडटा. इतलें थोडें म्हटलां तरी कितलो समजूत. तुमकां कितल्या जाणांक ह्या दोन शब्दांनी हांव तो सोजमोने मेवला. चडशे संवसाराक कांयच सोजमोचें ना पूण आमकां जी जेसू क्रिस्तान सोत मानता आमी सोजमोता तो आतां हांगा आसा ह्या वेळार आनी तो तुज्या परिस्थितीची काळजी घेता. तुका धास्ती करची गरज ना. त्यो दोना भितरले एक कोत्तलो तुका आगोडाय आसल्यार तो ती आगोडाय काडून उडयतलो जी सदांच आमची पयली पसंती आनी ती एकूच जी आमी चिंतात आमकां दादोसपण दितली म्हूण तो ती आगोडाय काडून उडयतलो वो तो तुका शक्ती दितलो कुरपा उपाय ती आगोडाय तांदूंक. आतां हांव जाणो आमकां तांदपाचो भाग आवडना म्हूण पूण जेन्ना पर्यंत तूं तुजे चालीन देवा थंय भावार्थेचे सुवातेर पावसर सुय तुज्यान वो दोनूय वाटेन दादोशी जाल्यार जाता तुका जायते त्रास काडचे पडत. कित्याक एकूच वाट तुका कुशळकाय मेळोंक देवान तुजे संशिले सगळे त्रास काडून उरूंक जे तुका सोतायतात
मागीर तुज्यान पुराय जिवेतू झुजतलें. पूण हांव तुका सांगता, जर तुवें म्हणल्यार देवा हांव जाणा तूं दोनाय भितर हें कोत्तलो, तूं हें काडटलो वो तें कोड कुशीन उडयतलो वर तूं म्हाका कुरपा दितलो ताचो फुडो करूंक. आनी जर आमच्या देवाचेर विस्वास दवरूं येता ती पासून ती ताचेर सोडूंक, कित्याक ताणें आमकां हें सोसूंक दीत तर जाल्यार तांच्या मनांत कारण आसा. आमकां तितलें कितें पूण मेवतलें जाची आमकां गरज. आयकलो म्हजें, आमकां तांतलें कितें पूण मेवतलें जाची आमकां गरज आसा. आनी हांव जाणा आमकां तें आवडना म्हूण, आनी घडयेक तुमी कांय जाणा वेल्यार म्हाका फातरावंक सोदतली, कित्याक हांव चिंता सर तूं म्हाका सांगता कितें हांव सोंसता तें म्हज्या बऱ्याक पडटलें वस्त रे, म्हाका तें आयकूंक नाका. बरें, पूण हांव अपमान करूंक सोदिना, पूण तरी हांवें म्हणचें पडटा, कित्याक तूं तें देवाचेर विस्वास करिना तर तूं निराशी जातलेंच, ती एकच पसंती आसा. देवाचेर विस्वास दवरूंक चड बरें, कितलें बरें फकत म्हणून म्हाका हें सोजमना. पूण हांव जाणा देव तें सुदावे कोत्तलो म्हूण, म्हाका हें सोजमना, हें इतलें दूख पावयता, म्हाका दिसता हें म्हज्यान सोशीन येसो. पूण हांव सत मानता देव तें सुटावे कोत्तलो म्हूण, कशे भाशेन कशे परी हांव सत मानता देव तें सुतावे करतलो. तूं जाणें खरेपणी तें एक संकश्टान पडटलो जर सो देव तुजें सांगा ताका आसा न्ही, तूं तें जाणय तुजें सवें आसा. पूण तर तूं जाणय सो तुका खबर आसा देव तुजें सवें आसा आनी तूं सत मानता तूं तुका मार्गदर्शन दिता म्हूण. आनी तूं सत मानताय त्या संकश्टा मदें तूं आत्मिकतायेन वाडटाय म्हूण. तुमकां कितले जाणांक दिसता तुमी आत्मिकतायेन वाडटात म्हूण, आनी तूं दुखता तें दुखता. पूण तूं जाणो एक तरणाटो वाडटाना दूख जाता, वाडटाय सदांच दुखता. पूण जेन्ना तूं ते तरेचे परिस्थिती नासतो जो तुज्यान म्हणून येता तुजो न्हय देवा हांव तुजेर विस्वास दवरता, अशें दिसता सगलें दूख गेलें म्हूण. आनी देवा लागीं थोडी मोव म्हायती आसा जें घेवन तो वावुरता रोचूंक सुंदर आनी अजापांचो वस्तू. हांव तुका सांगता म्हज्या जिवितांत सगळ्यांत सुंदर आसूंक ना, मातशें उतरलां वय पळोवन खरेंच सगळें वाटेन न्हय, तें सारकेंच पिशा पळोवन आमचे थंय वस्तू घडटात त्यो. जेन्ना आमी भायर रस्त्यार आसल्यात हांगा हे कॉन्फरन्सांत म्हज्या रुमान एक पावटी पासून चावी घेवन दार उकडूंक भितर सरोंक ना, एकूय पावटी न्हय, एकूय पाट न्हय. आनी एक पावटी ताणें आमकां नव्यो चाव्यो पासून दिल्यो आनी त्योयच चलोंक नासल्यो. खरेंच अशाप दिसता हें काबार जातसो सगलो लोक ताल्यो मारता आनी शाबासकी दिता आनी म्हजो वेळ बरो सारता. आनी मागीर आमी परत हॉटेल रुमान वचत जमनीर बसचें पडलां वणटीक तें तो, कित्याक म्हज्यान भितर वचोंक जायना. आनी म्हज्यान तुका सांगून पासून जायना कितले पावटी अशें घडटा. सो लोक म्हजे बरोबर प्रवास करता ताच्यान आपल्या रुमान वचोंक येता, पूण म्हज्यान जायना म्हज्या रुमान वचोंक. हांवें इतलीं वर्सां सारलीं, मातशें म्हजें आयकात, हांवें इतलीं वर्सां सारलीं तोजबीत करूंक एक रस्तो सोदूंक जिवंक जे सुवातेर म्हाका विस्वास आसा, जंय म्हाका आडकल्यो आसच्यो नात. आनी जेन्ना तुवें प्रश्न उबो जाल्यार म्हज्यान देंवचाराक नाकारून देवाचेर पात येवन तो प्रश्न सुटवो करूं येता. आनी हांवें निराशपणान म्हाका जिवेशी मारलें आनी हांवें शेकी थारायलें ओ हांवें देवाचेर विस्वास दवरूंक जाय. आनी जर देव तें काडून उडयना जाल्यार हांव विस्वास दवरतां देवान म्हाका तांतलें निवारूंक. हांव देवाच्या वेलार विस्वास दवरतां, हांव देवाच्या बुद्दीचेर विस्वास दवरतां, ताच्या कर्तुबाचेर विस्वास. आनी अशें करून कितें जाता जाणय आमी दर एक दीस प्रवासाचो मोजेन सारतात. आमकां जाय तशेंच जातोच आमी खुशाल जावंक अशें ना, आमच्यान रावन पासून दर एक दीस मोजेन सारूं येता. आतां हें तें सारकें थीर जाणवायचें क्रिस्तावपण. बरें, सोदा पर्यान हांव तुमकां कांय उपाय भेटोवता उतर देवाचें. आनी तूं जाणा जर तुका खरें जॉयस माय मिनिस्ट्रीजाक आशिर्वाद दिवंक जाय एक रस्तो तुका हें करूंक तो विकती घेवंक उपाय जे आमी तुका आदार दितले आनी तुकाय आदार दितले तुजें आत्मीक जिवीत वाडोवन. हांव बोन कोणी आसतना तुवें म्हाका भेट दिली मॅथ्यू परमाणे 25:34 आयज पुरो जावं आमकां आशिर्वाद मेवलो, आमकां आशिर्वाद मेवलो. म्हाका जाय इवेंजेलिस्ट जॉयस मेयर आनी ताचे मिनिस्ट्रीक साबाशकी आनी पोरबी आनी उत्तेजन जिवंक जाणा जावं की तुमी कितें कोत्ताय. देवाच्या मळ्यान ते बेउपयोगाचें काम जावचें ना. उगडास दवरात गोवायकी दिवपाक एकवट कार्या तूं आनी देव सांगाता वावरात. आनी फकत तुका कळोंक तुजें मॅगझीन बोनकोणींत एक म्हत्वाची भुमिका करूंक पावला. भासाभास हाडूंक जायत्या निश्ठूर कोयद्या थाय वळख आनी मांडून घेवंक जेजू क्रिस्ताक
व्हडो म्हत्वाची तुजी आई जी भेट हांगा तुजे मिनिस्ट्रीक सांगाता दाखयता, जो देवाचो मोग तुका आमचो आसा तो आनी पळोवंक फावो आमचें फर्माण एक सोजा अधिकाराची पूण सुदारपाक देवाचे मोगा सोवे. कित्याक मनशान मनशाक बदलूंक जायना, फकत देवाचें उतर आनी ह्या मनशा वरवीं जाका जेजू क्रिस्त म्हणटात तुजो आनी म्हजो सोडवंडार. तुमच्या आयच्या ह्या भेटेक आमी काळजान थावन आभारी. तुमचे दीस पियेंजी कोशेसार अपेक्षा नासलेले प्रधान, आमी परत मेळना तर आमी मेवचे सोर्गार जिविताच्या रुखा खाला. जॉयस मेयर मिनिस्ट्रीन तुमकां कितली म्हत्वाची ही तुमकां खबर आसची ना. आमी तुमचे आभारी आनी आमचे इश्ट आनी वांगड्याक आमी देव बरें करून म्हणटा. ह्या वर्ल्ड वायल्ड मिनिस्ट्रीतांक आदार दिलो म्हूण सांगाताक आमी बुकेलांक जेवण दितात, गरिबांक न्हेसोन दितात आनी वेगवेगळ्या देशांत इव्हांजेल परगडटा. आमकां मेळात वो भेट दियात jmmindia.org. आयजूच तुमच्या मागण्यांची विनंती घेवन आनी माहिती घ्या आमच्या उपायां विशीं. पळयात जॉयस आयचे कॉन्फरन्स शेड्यूल आनी आमकां सांगात दियात वांगडी जावन जेजू क्रिस्ताचो मोग संवसारांत परगट करूंक.